हॅलो माय युट्यूब फॅमिली, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सगळी कशी आसा? सस म्हाका तुम्ही सगळी बरी आसतली म्हणून. एका पयला से हाय मरे. नाटक चालू झाले ऐकूयाची. से हाय, से हाय गुड्डू. ओय बाबू, से हाय रे, से हाय रे. चिजलिंग खाता, चिजलिंग. Chizzling. Say hi. Baba. Say hi. Dakte baba खावयता. Sit. Shitu make Shitu. Baba give mare. Give Baba. Baba give, small Baba give. Hoylan takha hoita. Good girl te, good girl, Liliana baby. Mere babu, good girl. You are good girl. रातच्यात आमचे याचं चालू हा. ते माश्या खेळता, माश्या कोकोमेलन पयता, मागीर पोतून खेळता, मागीर कितें खावपाक दिता तेका, मागीर आनी कितें मातशें तेका नाजाल्यार एकूच जाग्यार बसून वाज येता. सो आतां मातशें चिजलिंग दिला घालून तेजे उपरांत खेळटले. नाल्यार आनी वाज येयलो जाल्यार तेका मागीर हांव कोकोमेलन लावन दिता. हें आसा आमचें रातचें. आनी डाडा ना तेजो, तो डाडा मिस करता. दादान अजून कॉल करून ना मागीर करतलो. म्हाका न्हिदपाक जाय तें न्हिदपाक मेळना कित्याक मॅडम न्हिदना आमची. सो हांवूय बी उठता. सगळीं न्हिदल्या आनी आमी दोगांयनी आसा जागी. कित्याक आमी सगळीं त्या दिसाची न्हिदपा येयल्या ना. आनी फाल्यां मारुती व्हरपाक जाय खंय डॉक्टरागेर. सो ती भयण घेवन वयतली ताका. पळय मस्ती करता पळय. पळय इलियानाक पळय. पयलें बेग बेग पळय इलियाना पळय मस्ती करता पळय. पळय नो एका मातशें घेवन बसता तेका. ही दोन हाडले, एक आमच्या धाकट्याक त्रिजलाक आनी एका इलियानाक. निशा सिसा हजबंड घेवन येयलो. तितीस तेजो. पळय आतां मेवता. अजून जागी आहा आमी, न्हिदोना. टायम पळय. पळय आतां कॉफी केल्या म्हाका आनी इलियाना पिता दुदू. चॅस हय चॅस करता पळय. चॅस ड्रिंक. ते खेळता पळय. सगळे घेवन येयला थंयसर. बसून बसून वाज येयलो म्हणल्यार मातशें कॉफी करया. कित्याक ओके दी चॅस दी गूड. मातशें कॉफी करया. हें न्हिदना, म्हाका जेम येता. दी न्हू. चियर्स. ड्रिंक. ते इतले बेगीन न्हिदचे ना इलियानो. ते म्हाका दिसता सकाळीचे. एक फावटी मॉर्निंग पासून न्हिदना, लेट करता, सारखे 10 बी करता सकाळीचे. मातशें रुटीन चेंज जाला तेजें. दुद्धू पिता दुद्धू. पळय आतां मेवता तुमकां. आनी इलियाना पळय न्हिदोन ती उठला एक वर. आनी पळय मामी आसा न्हू, ती आतां डॉक्टरागेर वचपाक रेडी जाले. काला चश्मा. हाय म्हण इकडे. हाय. सगळीं कशी आहा? सगळीं कशी आहाय तुमी? काला चश्मा डॉक्टरागेर वयता तर. तेच्या आयज अपॉइंटमेंट आहा दिसता. ते भयण घेवन वयता. The next day.
डॅडी डॅडी करून सो आतां मेवता तुमकां आनी आयज हांव न्हिदोना इलियाना मातशें न्हिदलें पूण हांव मातशें न्हिदोना कित्याक म्हाका मातशें फ्लावर्स करूं जाय आसले म्हज्या क्राफ्ट चॅनला लागून आनी इलियाना न्हिदली म्हण हांव मातशें बसलें आनी पायप क्लिनर आहली भयणीची सो हांवें म्हणलें म्हज्या चॅनला लागून ह्या दिसा कांय करूं ना सो तेकाय मातशें जायना घालपाक सो ते हांव फ्लावर्स घेवन बसलां हें पळय दाखयता राव हे पळय अशी हा लायट गेली आतांच हे पळयलां हे अशें केलां हे मागीर हांव केन्ना दाखयतलें कित्याचें केलें तें हें सगळें फूल केलां हांवें आनी अशें केलां आनी पळय फ्लावर्स लीफ सगळीं पानां आसा ए बाबा कितें रे बाबा से हाय आनी हे पळय अशें सगळें वांगडा दाखयता मागीर जालें म्हणटच ओके हे पळय आमची इलियाना बाय इलियाना बाय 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 आयज मातशें तेकाय बी जागे दवरता नाल्यार रातचें न्हिदना तें मातशें जागे रावलें जाल्यार रातचें न्हिदतलें बाबू तो बाबू बसले मातशें आमी वॉट रे आं थंय खोरीस आहा न्हू किस घेता जेजूश पा फाल्यां पल्स पोलियो सगळ्यांक घालपाक जाय मिन्स हांव उगडास दिता सगळ्यांक उगडास आसतलो आनी म्हाकाय बी एक पावटी उरना सो हांवें म्हणलें म्हज्या व्लॉगान म्हणुया की पयलें जाल्यार मातशें गमता न्हू उगडास येता सो फाल्यां हांव इलियाना घेवन वयतलें पल्स पोलियो घालूंक आनी भयणीच्या थंय वयतलें सिट डावन से हाय हॅपी भायर येवपाक जाय तेका भितर उत्ता न्हू वाजेता ती पायप क्लिनर सगळी भयणीची हाडली ते म्हाका म्हणटाले की सगळी आपणा नाका तुका जाय जाल्यार घेवन चल म्हण सो हांवें म्हणलें म्हज्या क्राफ्टाक बी कितें करूंक जाय हांव घेवन येवना सो हांवें म्हणलें आतां करया आनी फूल मागीर दाखयता जालें म्हणटच आजून हांव जावं ना ती ग्लू स्टीक काबार जाल्ली आहा त्या काडपाक लायल्या भयणीक तें आतां तांकां भुरग्यांक काडूंक गेलां स्कुलाचें सो मागीर दाखयता जालें म्हणटच ते वयर बस वयर सकल करीत रावतले पळय हेच काम आनी काम ना आमकां पयली आना वयता खंय तेंच्या वांगडा ट्युशना वयता खंय दाखय गो ताका फेस दाखय गो त्याचा बाय बाय ट्युशना वयता ती बाय बाय फ्लाइंग किच गिव आल्ले रेडी जालें तें आतां येवपाना कम रे बाबा हॅलो ग किट्टू कम कम आतां मेवताय पळय आनी जालें म्हजी फ्लास करून रेडी जालें चार दात येयल्या ते दाखयता जालें म्हजें आतां रेडी दाखयता तुमकां पळय अशें केलां बास्केट टायपशी असं हा अशें म्हज्या क्राफ्टाचें करून काडलें हांवें पळय जालो रेडी आपणा दिना म्हण पयला बाबू मोबाईल सकल उडयलो म्हणून नायस नायस लायक जालो जाल्यार कमेंट करा आनी कोणाकूय जाय
जाल्यार म्हाका इंस्टाचेर DM करा. आनी कोणाकूय शिकोंक जाय जाल्यार म्हजो क्राफ्ट चॅनल आसा, म्हजे ह्या चॅनलाचेर बायोचेर घातलो आसा, सो थंय पळोवपा जाता. ओके, आनी चल आतां म्हजो ब्लॉग एंड करता. बाय बाय बाबा, बाय बाय से, बाय बाय. फ्लाइंग किची की मरे. चल बाय बाय.